नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. हांव आसा चिमलकरांच्या आंदोलनाच्या थळाचेर. फाटले 37 दीस 37 डेज हे चिमलकरांचें आंदोलन सुरू आसा. म्हाका दिसता गोंयच्या पुराय इतिहासान अशा पद्दतीन कंटिन्युअसली 37 डेज एक आंदोलन चलता आनी तें सुद्दां त्याच प्रखरतेन. जितली प्रखरता पयले दिसा आसली तीच प्रखरता आयज 37 डेज उपरांतूय ह्या आंदोलकां मदीं आसा. ह्या प्रखरतेचें नेमकें गणित कितें, ह्या प्रखरतेचो नेमको गुपीत कितें असो प्रश्न हो पुराय गोंयकारांक पडलेलो आसा. तूर्त हें आंदोलन यशस्वी जालां म्हणून ह्या सरकाराचेर विश्वास दवरप कसो असो प्रश्न करून रीतसर जें आश्वासन सरकारान दिलां तें कायदेशीर पद्दतीन जो मेरेन पुराय जायना तो मेरेन हें आंदोलन सोंपचें ना असो निर्धार तांणी केल्लो आसा. ह्या पुराय 37 दिसान अख्ख्या गोंयकारांनी, देशांतल्या सगळ्या लोकांनी आनी जे आमचे गोंयकार गोंया भायर आसात, देशा भायर आसात, तांणी हें आंदोलन पळयल्लें आसा. ह्या आंदोलनाच्या फाटभुंयेर आनी ह्या आंदोलनाच्या मुखार कांय अशे चेहरे आसात जे चेहरे ह्या आंदोलनाच्या प्रामाणीक यशस्वीपणाच्या फाटले खरे प्रेरणास्त्रोत आसात. हें आंदोलन चिमलच्या बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचे जे चेअरमॅन आसात आनी ह्या चिमल गांवचे भुंयपूत बाब गोविंद शिरोडकर आमच्या वांगडा आसात आनी त्याच बरोबर महिलांचे प्रतिनिधित्व करपी पोट तिडकीन ह्या आंदोलनाच्या वेळार उलोवपी आनी ह्या चिमलकरांच्या मातयेचो आवाज आपल्या तोंडांतल्यान, आपल्या मुखांतल्यान गोंयकारां मेरेन पावोवपी मॅडम स्मिता शिरोडकरूय आमच्या वांगडा आसा. आयज आंदोलनाच्या बाबतींतूच आमी तांच्या वांगडा वार्तालाप करतले, पूण हो वार्तालाप एका वेगळ्या धर्तेचेर आसा. गोविंद बाब शिरोडकर आनी स्मिता शिरोडकर घोव बायलां ह्या आंदोलनान फाटली 37 दीस आपलो जीव ओतून दोगूय जाणां ह्या आंदोलनान वांटेकार जाल्लेले आसात. अजय खोलकार, बाकीच्यो बायलां, तरणाटे सगळे मेळोन तांणी हें आंदोलन आयज सुरू दवरलेलें आसा आनी पुराय गोंयान ह्या आंदोलनाची एक चर्चा सुरू आसा. खरें म्हटल्यार गोविंद बाब शिरोडकर हांचें बहुआयामी अशा पद्दतीचें व्यक्तिमत्व. ते एक बऱ्यापैकी कलाकार, बऱ्यापैकी नाट्य दिग्दर्शक, बऱ्यापैकी नट. गोमंतक मराठी अकादमी ह्या संस्थेर बरीच वर्सां तांणी काम केल्लेलें आसा. कला आनी संस्कृती खात्यांत सेवा केल्या उपरांत ते रिटायर जाल्यात. रिटायर जाल्या उपरांत दर एका मनशाची इच्छा आसता की रिटायर जाल्या उपरांत देवदर्शनां करप, पर्यटनां करप आनी आपली उरलेली जीण सुशागाद घालवप. म्हणून ज्या तरेन ही दोगूय जाणां घोव बायलां आयज ह्या आपल्या मातये खातीर, ह्या आपल्या गांवच्या अस्तित्वा खातीर तळमळटात, तें पळयल्या उपरांत अशें कितें ह्या सगळ्या त्यांच्या ह्या जिद्दीचो नाजाल्यार ह्या ताकदीचो प्रेरणास्त्रोत काय, हें आमी आयज तांच्या कडल्यान जाणून घेतलें. आमी सुरवात करया गोविंद बाब शिरोडकरा कडल्यान. तुमी गोमंतक मराठी अकादमी, कलाकार, नाटकां गांवागांवान वचून तुमी नाटकां बसयल्या, नाटकां केल्या, कला आनी संस्कृती खात्यान तुमी नोकरी केले, रिटायर जाले. सगळ्या लोकां कडेन तुमचे संबंद आसात. राजकीय लोकां कडेन आसात, सामाजीक लोकां कडेन आसात, संघवाल्या लोकां कडेन आसात, सगळ्या लोकां कडेन तुमचे संबंद आसात. अशे संबंद आसलेलो मनीस हो दीर्घ थराचेर अशें आंदोलन करपाक शकना, कारण ताचेर दबाव, ताचेर प्रेशर, ताचे वळखी, ताका कोण तरी फाटीं सर मरे, फुडें सर मरे, हें कर मरे. ते म्हाका एक सांगा, 37 दीस ह्या मातयेक, ह्या चिमलच्या गांवाच्या ह्या अस्तित्वा खातीर चिटकोन जे तुमी आयज रावल्यात, ताच्या फाटलें गुपीत कितें? कशें आसा, म्हजें जें हांगासरलें चिमलचें जें जीवन जें आसा, म्हजें बालपण जर पळयशी, जेका तुमी आतां इंदिरा नगर हें म्हणटा न्ही, वस्ती म्हणटा, तो दोंगर आमचे कडेन आशिल्लो. आनी ह्या दोंगराचेर म्हाका दिसता हांव जवळ जवळ 4थी शिकता आसतना तेन्ना पासून हांव आमची पारंपारीक सोरोजो काडपाचो आसलो, पाटयो तळ्यांनी, वर्राक काड, फेणी काड, ते बेऱ्यांनी तेजेर उदक घालप आनी ते. म्हणजे कसो आसा, म्हाज्या बालपणानसून म्हजो हो गांव जो कसो आसलो आनी मागीर कालांतरान तेजें ट्रान्सफॉर्मेशन म्हणजे अशें बिभत्स कशें सामकें एक कशें जायत वता, कळ्ळें न्हू. हेचो हांव साक्षीदार आसा.
म्हाका ते म्हज्या दोळ्या समोर आयज अशें दिसता कित्याक आमी जेन्ना हें जालें गिमान येता असल्या दिसांनी आतां हें जाल्या नंतर सगळे वांयगण बी हें जाल्या नंतर मागीर गोरवां राखपाक वताले वयतना मागीर ते वांगडा स्कुलाचे तुमचे अभ्यास आसतालो बूक आसतालो बांद आसले आमचो गोंय म्हणून आसा तें आतां जो हें वता नाला वता कळ्ळें न्ही व्हाळ वता आमचो तळ्याचो तो सामको थंय शेता पर्यंत वता शिवडेचो बांद म्हणून आसा थंयसर ते बांद आसले थंयसर आमी ते बूक घेवन स्टडी करप हें ते सगळें अजून आठवता हळू हळू कालांतरात कितें जालें इतकें जालें सगळें की समूळ म्हणजे सगळें नश्ट जालें सामकें इंदिरानगर तो हें आयलो थंय ही वस्ती थंय हें जाली सगळी प्रस्थापीत जाली थंय आनी इट वॉज जस्ट वोट बँक आनी दुसरें कांय नासलें म्हणजे तुमी म्हणशात की थंय गरिबांचो एक कितें उद्धार करपाक तेंकां अशें पूण तेंच्यांनी आमचो व्हडलो उद्धार केलो उद्धार असो केलो की जी इंदिरानगर जाली तेजे सगळे गटाराचे उदक काडून ते सामके हेजे कडसून एकूच तेका हें दवरलें मूक दवरलें सगळें येता तो सगळी आमच्या शेतांनी वचून तेजो सगळो विबाड जालो विध्वंस जालो म्हणजे आमचे सांगता आमी जे तळे जे साठून दवरताले तळ्याच्यो तिगूर पित्तो आनी तरेतरेचे नुस्त्याची पावणी जाताली बरोबर मरे बाबा खाणी बांदली खाण बांदल्या नंतर ते सगळे नुस्तें आनी सगळं म्हणजे एक वेगळ्या प्रकारचो आमच्या गांवच्या प्रत्येक म्हाजो अनुभव जो आसा तो तेंचो सगळ्यांचो अनुभव आसा म्हणजे कितें नाशिल्लें आमच्या गांवांत कळ्ळें न्ही कितें नाशिल्लें इतकी सुबत्ता आसली हांव तर म्हणटा की आमच्या घरान जवळ हें आसलें न्ही जे पिकाचे धान्य येताले दुसरो हें येयलो पीक विमे आयले तरी सुद्दां ते खाली जायनासले कळटा न्ही पूण आमी कितें करतालो बाबा आमचो मागीर 1-2 दीस आमची बोडक्याची म्हूण गिरण आसली थंय कळ्ळें न्ही ते गिरणीर मागीर तें भात बी आसा तें एकाच घालप कळ्ळें न्ही हें करपाक आनी तांदूळ काडपाक आनी मागीर कितें अशें सिस्टम मागीर कोण दिसवड्याक येता तांकां अर्दे पयशे दिवप आनी अर्दे आसा ते तांकां पयशे दिवप कळ्ळें पयशांचें चलन कमी बरोबर सो कसो आसा हो सगळो हांवें पळयल्लो आसा कळ्ळें न्ही आमच्या गांवची हळू कसो जालो की हांगासर ज्या जाग्यार आमी बसलो हांगासर सद्या जर पळयलें तेवटेच्यान अशें म्हणजे आतां ओल्ड जर वतलो जर जायत आमकां भंय दिसतालो इल्लीशी वाट अशी तेवटेंची वेली आसा त्यो हेवटेंच्या वेलीक जुळयल्यो आसल्यो सामकें कांय नासलें जंगल सगळें जंगल आनी हे सगळे जे हें आसलो पठार जो आसलो काय न्हू सगळो पठार जो आसलो आमची सगळी हें जें आसा आमच्या फॅमिली कडेन आसतालो आनी सांगता तुमकां आमच्या आदिवासीचें एक बरें की जो दोंगर जरी एकट्या कडेन आसलो 20-25 फॅमिली ज्यो आसा न्हू थंय ती स्वता थंय कितें करताली सांग पळय हें लावप मळे लावप हें लावप म्हणजे सगळ्यांचो उदार निर्वाह जो आसा म्हणजे हांव म्हणटा कितें आमचे कडेन सुबत्ता जी पळय आसली पळय काय न्ही म्हणटा हांव कळ्ळें न्हू ती कशी अशी सगळ्या म्हणजे एकट्याच कडेन आसली अशी ना कळ्ळें न्ही धान्य आनी हें सगळें आनी तुमकां सांगता न्हू आमच्या विलेजीक कोणी तरी एका विचारवंतान मागीर कितें नांव दिलें कुकुंबर विलेज तवशीच की म्हणजे टेम्पो आसा त्यो वेगवेगळ्या बाजाराक हांगा तर गेल्यो म्हापश्यां गेल्यो पणजे गेल्यो आनी कितें अश्यो टेम्पो करून अशे निपड्यो बी आसा आनी तवशीं चिबडां बी अशी वताली आनी आयज तुमी पळयता आयज कितें जाल्लें सगळें ऊस आनी हेजें जंगल कसलें जाल्लें आसा हांगासर कॉन्क्रीटचें जंगल जाल्लें आसा हें जें सगळें आसा पळय तें भितर खंय एका कितें जातालें तोपता काळजाक तोपता अरे आमी आतां खंय आसा ह्याच्या राजकारणान आमी खंय आसा हेचो आतां आमकां प्रश्न पडटा आनी जालो तो कितें जालें सांग पळय शेवटी आमच्या जी आमची जिवनदायी न्ही आमचें तळें कळ्ळें न्हू तेचेरूच घालपाचो प्रश्न हें जालो प्रसंग आयलो बाकी सगळें सोंसलें पूण आतां हांगासर घालो पडप म्हणजे अस्तित्वच काबार जिवनदायी न्ही आमची कळ्ळें न्हू म्हणजे आमच्या प्रत्येकाच्या आमच्या जे चिमलकार आसा तेंच्या प्रत्येकाच्या शिरंतरान म्हणटा आमी आमचे भाशेन शिरंतरान ह्या रक्ता पासून हें जाल्लें हें उदका पासून रगत जें आमच्या हितून खेळटा ह्या तळ्याच्या हेजे वरसून आमी आमी कोण हेका पेंवपाक शिकले आनी कितें नुस्तें धरपाक शिकले आनी कितें करपाक शिकले सगळें हें न्ही हे मातयेन आमकां हें सगळें हें दिल्लें आसा ही सगळी कला जी आसा पळय ती आमच्या मदीं ही तिच्या पासून आमचे उत्स्फूर्तपणे आमच्या हितून आमकां प्रत्येकाच्या दिसलेली आसा सो अशे तरेन जेन्ना तो विध्वंस जावपाक लागलो सांगता तुमकां हांवें जे म्हाजे समाजकार्याक नकळत म्हाज्या वयाच्या 20व्या वर्सा हांवें आनी तेच म्हणजे आतां जे आमचे जस्टीस
फर्जिनरी बेल उबी आसा कळ्ळें न्ही ताजो आनी म्हजो संपर्क त्याच वेळार एक आमचो एक मॅटर जालो कळ्ळें न्ही आनी त्या मॅटरा मदली म्हाका त्या हितून हें जावचो पडलो बाबाची हांवें तेंकां कोर्टाचें हें नाका म्हणून तेंची पावर ऑफ एटर्नी जनरल पावर ऑफ एटर्नी हांवें म्हाज्या नांवार घेतली आनी अशें करून तें कितें जालें सांग पळय की हें जालो सगळो आनी आतां म्हणल्यार करतलो कितें मध्यंतरी आमी प्रयत्न केलो बाबा की हांगासर जें कितें थंय सगळी आमची शेतां नश्ट जाता थंयसर आवाज उठोवपाचो आमचे हांगासर आमच्या गांवचो मंच स्थापन केलो मंच स्थापन केल्या नंतर एक DIL आमी हें केलें फायल केलें की हांगासर जो हेच्या लागून आमकां भरपूर नुकसाण जाल्लें आसा आनी तेजेर सरकारान तेजी दखल घेवची म्हणून पूण कोणी दखल घेवना बाबा कोणीच दखल घेवना म्हणजे म्हाजें म्हणणें अशें आसा गेली 45 वर्सां जे आसा हांव सदांच म्हणटा म्हज्या इंटरव्यूंत कळ्ळें न्ही की आमी चिमलकार जे आसा न्ही पोटार हात धरून दिसता कित्या खातीर त्या इंदिरा नगरांत बरोबर कळ्ळें न्ही इतको विध्वंस इतको संवसार काबार जाले आमचे आनी सांगपाचें अशें की आमचो जो चिमला जो गांव आसा एग्रीकल्चर जर लेबर जर तुका जर खंय सुटपाचें जर जालें आतां दिवाळी आसतली ती सांगलेली दिवाळी शेतां लावपाची आसली कोण मेजॉरिटी चिमलकार व्हडी दुर्घटना जाल्ली तेन्ना तेन्ना आमची दोगांणां मेडशे वता जाल्यार आमचे सगळे म्हणजे चिमलकार कामेऱ्या आनी म्हणजे आमच्या बरोबर मेडशेची शेतां मागीर शेवटी पाड पडली कळ्ळें सो हो जो सगळो हें पळयल्या नंतर म्हाका सदांच दिसतालें आमी केन्ना जागृत केन्ना जातले काय हे पॉलिटिशियन जे आसा ते काय आमचे कडेन लक्ष दिना कळ्ळें न्ही ते फक्त आपले वोट बँक पळयता ना कोणी मामीन हेज्या विरोधान आमच्या शेतकारांच्या संबंदी अथवा चिमलकारांच्या विरोधान बाजून केन्ना हितून विधानसभेन आवाज काडूंक ना रुदल फंड काडूंक ना मागीर जे कोण पयलींचे बाकीचे जे कोण आमदार आसा एकदम म्हणजे एकदम दुर्लक्षीत पूण हांवें बी एक हें केलें निश्चय केलो की कशेंय करून कळ्ळें की तो लढो जो आसा तो म्हाका लडपाचोच आसा आनी कशें आसा आमचे भुरगे जे आसा एक मंच आसलो आमचो मंचाचे मागीर आमी सदां मेळप हें जातालें सगळें आनी जाल्या नंतर मागीर परतो उठाव करपाक जाय आनी उठाव जर करता जर जायत प्रत्येक जो आमचो हेचो चिमलचो जो नागरीक जो आसा चिमलचो आमचो ग्रामस्थ आसा न्हू तेच्या मदीं हे विचार आमी बिंबोवपाक जाय की हें तळें आमकां आसा तें कित्याक बाबा आमचो अजय आसा कळ्ळें अजयाक आमी सांगलें बाबा तेजे बरोबर कांय भुरगे आसा कळ्ळें हांव म्हणिना तेजे कडेन बरें हें आसा संघटन बरें आसा तेजें कळ्ळें आमी सगळे मेळून जर केलें न्ही कळ्ळें जाल्यार आमी कितें करूंक शकता हितून बरे तरेन आमी आमकां जो आमचो जो हक्क आसा तो मेळोवपाक शकता आनी हितून निमित्त कशें जालें आतां सांग पळय निमित्त जाय आसता न्ही पळय कितें सांगता सुरवातेक हांगा हें आसलें एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर चलतालें आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना उदकाची हें आसा नियोजन तें बरें जातालें कारण दॅट वॉज ओनली रिलेटेड टू अवर ऑक्युपेशन बरोबर काय आमचो जो हें आसलो तेजे कडेन तेका लागून आमकां कांय त्रास जायनाशिल्ले मागीर नंतर आमचो विश्वजीत राणे जो आसा तेणी मध्यंतरी 2013 हांगासर हेल्थ सिटी काडपाचो हें आतां हेल्थ सिटी म्हटल्यार बरोबर आनी तितून कितें गार्बेज आनी सगळी सिवेज कितें आसता हे मागीर आमी पयल्या प्रथम तेका विरोध केल्या नंतर मागीर आयले ते IT 2018 तो 2018 IT पार्क आयला ही हॅड नॉट कम विथ क्लीन पूण हो जो रोहन खंवटो जो आसा तो म्हणजे बरो एक ह्या आपलो विचार घेवन अथवा काळीज आपले उगडेन दवरून आनी क्लीन हँड येवंक ना कळ्ळें आयलो तो कितें सांगपो विध्वंसक म्हणून आयलो आमचो कर्दनकाळ जावन येयलो तो कसो अरे बाबा IT पार्क येवपाचो अशें आमकां हें मेळटा खंयच्यान न्यूज मेळटा खंयच्यान इतक्यान गणेश चतुर्थीच्या दिसांनी हांगासर हें घालता आमच्या फॉरेस्ट कवराक उजो कोण घालतलो आमचें कांय कोण घालपाक शकना न्हू कित्याक आमकां जे हें दिता वो दोंगर सगळें आमकां हें दिता आमी कित्याक उजो घालतलो रे बाबा सो हेणें आपले मनीस सगळे हें केल्ले तेन्ना आनी त्याच बरोबर जालें कशें JCB हाडून नाका आशिल्लें सायडीचो कोण दोंगरवालो जो कोण आसलो काय न्हू ताका सांगलें अशें तूं बरोवन दी की तुज्या दोंगरान वचपाक आपल्याक हीच वाट आसा हायवे वरसून तो वर्सी वयता खंयच्यान सकयल सकयल्या वाड्यावरून भितर सरलो ताका सगळ्यांक खबर आसा रानान वचपाक तीच वाट न्हू बाय ती वाट पूण तो बरोवन दिला कितें हांगासर 20 मिटर रस्तो आसलो तळ्याच्या देगे वरसून जो रस्तो खंय भायर सरतालो थंय त्या दोंगराचेर सर्वे नंबर 42 सो मागीर खंय तरी म्हाज्या हितून शंकेची पाल चुकली कळ्ळें IT पार्क खंय आनी हो 20 मिटर तो रस्तो खंय कळ्ळें
आणि त्या बरोबर तेणी JCB घालून ते सगळी आमची बरी बरी सामकी वखदाची झाडां हे ते सगळे शर्प्स असतात ते आणि कितें कितें सगळं म्हणजे सगळी अंधाधुंदी करून उडयली. आणि मागीर हांवें जो आसा न्ही हांगासर BMC स्थापन केली आमी कित्याक म्हणजे एटलिस्ट तरी फॉरेस्ट आसा तो म्हटलं हें जावं दी सेव जावं दी म्हटलें. आणि हें केल्या नंतर BMC फॉर्म केल्या नंतर आमी लगेच PBR तयार. PBR हो कितें पिपल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टर म्हणजे ती जशी आमची इन्व्हेंटरी आसता कळ्ळें न्ही घरांत सगळे तितून आमचे कोण गांवठी वखदाचे दिवपी असले पळय काय तांकां आमी हें केलें सगळें हितून तांचो हेल्प घेतलो कसले कसले ती झाडां हांगासर आसला ती सगळी डॉक्युमेंट केली कळ्ळें न्ही. आनी ताजो एक व्हडलो असो कितें जालो सांग पळय एक हें जालो कळ्ळें न्ही PBR जालो कळ्ळें न्ही आनी दॅट इज एप्रूव. सो हें जाल्या बरोबर हांवें मागीर मिटींग घेतली ती हांगासर हेचेर आमच्या तळ्याच्या घाटाचेर सगळे आमचे एनवायरमेंटाचेर काम करपी आसा तांकां सगळ्यांक आपयलें हांगासर आनी तांकां सांगलें पळय तुमी सांगात डॉक्टर क्लाउड आयलो बाई आयलो राजन बाई आयलो रमेश गांवस आयलो सगळे सगळे आमचे एनवायरमेंटाचेर तांकां दाखयलें तुमी सांगा म्हटलें हांगासर हें योग्य आसा IT पार्क. सो सगळ्यांचें मत जालें ना आनी आमचो IT विरोध नासलो आसलो तुमी जागा खंयची कितें हें केलां न्ही चूज ताका विरोध आशिल्लो. मागीर जालें अशें आमी मागीर डॉक्टर म्हणपाक लागलो क्लाउड की आमी गोवा फावंडेशन तुमकां हें करता आमी दोगांयनी म्हणून मंच आमचो आनी आमी तें हें घातलें एंड PL फायल केलें आनी दॅट केम इन अवर फेवर आमी जिखले जिखले कळ्ळें न्ही. आनी नंतर अशें जालें की कोर्टान तांच्यांनी गव्हर्मेंटान एश्युरन्स दिल्लें की हेज्यान फुडें ही जी जागा आसा तेजे आमी वाटेक वचचे ना. हे सरकारान आश्वासन दिलां. सरकारान आश्वासन कोर्टान दिलें हायकोर्टान. ओके इतकें आसून सुद्दां पळय लक्षांत घेया तुमी इन द मंथ ऑफ सप्टेंबर 2024 गव्हर्मेंट कॅबिनेटान डिसिजन घेता कितें म्हणून की हांगासर युनिटी मॉल हाडटा. सो जेन्ना आमकां तें कळ्ळें लगेच आमची एक ग्रामसभा आशिल्ली ते ग्रामसभेन आमी सगळ्या लोकांनी एकमतान ताका विरोध केलो आनी सांगलें की आमकां हांगासर युनिटी मॉल नाका म्हणून. हांवें त्या बरोबर आमच्या MLAक सांगलें उदोल्फाक पळय म्हटलें हांगासर युनिटी मॉल नांवाचो हो प्रकार येवपाचो आसा म्हटलें तेन्ना तूं ज्या म्हटलें आत्ताच्या आत्ता म्हटलें तूं हें कर म्हटलें CMाचो हें घे म्हटलें अपॉयंटमेंट घे म्हटलें. ताणें अपॉयंटमेंट घेतलो. अपॉयंटमेंट घेतल्या नंतर आमचे कांय आमचे ग्रामस्थ आसले ते आनी आमचे भुरगे सगळे आमी वचून ताका मेळ्ळे CMाक मेळ्ळे सांगपाक लागलो हो असो प्रोजेक्ट कसो प्रोजेक्ट PMाचो प्रोजेक्ट तो म्हटलें कोणाचो प्रोजेक्ट जावन कळ्ळें न्ही हो आमच्या खातीर म्हटलें हानिकारक आसा ना इतके जॉब येतले हांवें म्हटलें कसले जॉब कितें संडास धुवपाचें तें तांकां नाका म्हटलें लोकांक आमच्या तें नाका म्हटलें कळ्ळें न्हू. तांकां म्हटलें आपलें जंगल आनी जमीन म्हटल्यार वाचोवपाची आसा म्हटलें ते कश्ट करून थंयसर घातलें म्हटलें विचारा म्हटलें तांकां कोणाक नोकरी तें हेज्यो जाय काय कळ्ळें न्ही. सो तेंच्या सगळ्यांनी सांगलें आमकां त्यो नोकरी नाका तुमच्यो आमची जमीन त्या हेजेर आसा न्हू आमी कश्ट करून घातली आमचें उदक आमकां सांबाळून दवरपाक जाय आनी तें तसलें तें प्रदुशण आमकां नाका तें सरळ CMाक त्या दिसा सांगलें. सो असो तो प्रकार जो आसा हें जाले उपरांत कांय दिसांनी परतून बाबा हें कळ्ळें दुसरें आनीक हें कॅबिनेट डिसिजन की हांगासर प्रशासन स्तंभ येता इतकी 17 मजली बिल्डींग तें जें पत्र सोंपता पळय काय तेज्या एडजस्टंट फुटेज म्हणजे हो मॉल सोंपलो मॉलाच्या नंतर तो प्रशासन दिसलो. आतां म्हाका एक सांगात तळें कितकें खोल आसा तें तुमी पळयलां 17 मजली जेन्ना बिल्डींग तुमी काडटले हांगासर तेजी खोली कितकी वतली म्हणजे जातलें तळ्याचो स्तर आसा तो इतको उरतलो हे सकयल वयतलें आपोआप हें जें उदक जें आसा झिरो त्या हितून येतलें तेंच्या सिवेजीन आनी हितून तें मिक्स जावन सगळें पॉल्यूट जातलें. सो प्रकार आतां असो कसो म्हणलो की आमी सगळे आतां पर्यंत आमी 3 रिजोल्युशन हेजे संबंदी हांवें हेका बरयलें वेटलँडाक बरयलें की बाबा अशें अशें जाल्लें आसा तुमी कितें करता की तुमी तर आमकां 3.5 लाख स्क्वेअर मिटर आसा जागा वेटलँडाक दिल्ली आसा वेटलँडाक जर दिल्ली आसा तितून जी 50 मिटर बफर झोन आसा बाकीची आसा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स आसा कळ्ळें आनी अशा हितून परिस्थितीन ते हांगासर मॉल कशें बांदूंक शकता. त्या बरोबर आमचो जो हें आसा मेंबर सेक्रेटरी सर मुकादम म्हाका म्हणपाक लागलो ना सर म्हणपाक लागलो कितें आसा ती जी जागा जी आसा न्ही ती बफर झोनाच्या भायर पडटा कळ्ळें न्ही. हांवें म्हटलें बफर झोनाच्या भायर पडटा ती म्हाकाय खबर आसा म्हटलें
पूण वॉट अबाउट द झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स हम्म. कळ्ळें न्ही झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स वेगळो आसता म्हणजे ह्या मुद्दाचो हे जो आसा प्रभाव जो आसा तळ्याच्या तो खंय पर्यंत पसरलेलो आसा अथवा तेजे एक्युपायर जे आसा तेजी कॅचमेंट जी एरिया आसा म्हणजे ती सगळी हे ज्यो जुळयल्यो आसा सगळ्यो आनी झरे आनी कळ्ळें न्ही त्यो खंय जुळयल्यो आसा तेजेर कुठले झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स ठरता म्हटलें आनी तुमी अशें कशें सांगता नो आय कांट इंटरफियर बियॉन्ड म्हणजे बफर म्हणजे 50 मिटराच्या भायर आपूण आनी हेंच्यांनी कितें केलें सांग पळया हें पळय तेणी हांवें कंप्लेन दिल्ली ताका जें पळय उत्तर दिल्लें पळय काय हय. हेच हेच हे पत्र जे वापरतात. आसा हे वापरता कितें तेंच्यांनी एनओसी दिली म्हणून बरोबर. एनओसी दिली म्हणून कळ्ळें न्हू कोर्टान वच आनी सगळ्याक वच कळ्ळें न्ही तशी उपयोगी म्हणटा फाटल्या दिसांनी एका हेजेर आमच्यो हो जो बीएमसीचो पियर ग्रूप आसा थंयसर कोणी आमच्या अध्यक्षान विचारलें हेका कोणाक सर मुकदमा की बाबा अशें अशें आसा म्हणजे कितें ना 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 ती आमची एनओसी न्ही म्हणपाक हय. कित्याक अरे बाबा हितून नाच न्ही ना आनी वेटलँडांक एनओसी दिवपाचो अधिकारूच ना. अधिकारूच ना बाबा अधिकारूच ना तर कन्स्ट्रक्शन लायसन्साक हें दिवपाचो अधिकारूच ना सो अशा परिस्थितीत तुम्ही अशें कशें कळ्ळें आतां म्हटल्यार झाडांचे तुमी दखल केली फॉरेस्टाचें एका हें करनासतना सुरवातीक मागीर तेंकाय फायल केली कंप्लेन तेजें अजून उत्तर ना कळ्ळें न्हू तेंकां लायसन दिवन ते मेळटलें सो ह्यो सगळ्यो अश्यो सगळ्यो ज्यो आसा न्हू त्यो गोश्टी हांगासर हेच्या संदर्भात घडलेल्यो आसा कळ्ळें आता आम्ही मॅडमीकडे या ही तळमळ आम्ही आता ऐकली कशें आसता घोव रिटायर जाल्या उपरांत बायलेक कितें दिसता की आतां बाबा रिटायर जालो काय चल ह्या देवाक या त्या देवाक या मनाली या काश्मीर या आणि आपले रिटायर्ड लायफ सुशेगाद जगया कसलो गांव कसलें पर्यावरण कसलो सैम कित्याक त्यो भानगडी कित्याक ती केस्तांवां आमकां दगदग नाका असोच विचार आसता चडसो बायलांचो घोव आंदोलनान गेलो का बायल ताका ओडटा बायल आंदोलनान गेली का घोव ताका वाडटा पण हांगा चिमलच्या ह्या आंदोलनान दोगूय जाणां घोव बायलां ज्या पोड तिडकीन आतां फाटले 37 दीस आड्डतात ज्या पोड तिडकीन आपल्या गांवा खातीर तळमळटात कित्याक तुका दिसोंक ना की तांकां आडो चल रे मारता जग नाका कित्याक तें ताका हांवें पयलीं जेन्ना तो हें करतालो सगळें 2018 तेन्ना म्हाका भंय दिसताली जेन्ना पयलींच पळय ताणें त्या IT टायमा वेळार हातूंत उडी घेतल्या तेन्ना त्या वेळार तो गव्हर्मेंट सर्वंट आशिल्लो हय हय कितें आनी म्हाका तेन्ना भंय दिसताली कित्याक तागे नोकरी वचत म्हणून न्ही कोणी कितें करीत बरोबर बरोबर फक्त इतल्या खातीर शेवटा बसलो जाल्यार गो म्हणून हय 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 वायट जावं बरें जावं पूण ताका हांवें जेन्ना पळय विचारलें बाबा रे तूं हें करता हातूंत तूं खरें म्हणजे स्वच्छ मनान हें तूं करता हातूंत खंयच राजकारण जावं आनी दुसरें कसलें कारण ना तर ताणें सांगलें म्हाका ना म्हणून आनी त्या वेळार हांवें त्या टायमार सुद्दां तागेले आर्ट एंड कल्चरल डायरेक्टर आशिल्ले ताका सांगिल्लें डायरेक्टरा सर पळय तो तुमचो स्टाफ तर तो हें जें पळय तें करता न्ही हांव बाय म्हणून म्हाका भंय दिसता हांव ताका डायवर्स हें सुद्दां हांवें सांगिल्लें त्या टायमार कारण तेन्ना भीतीमुळे सांगिल्लें हांवें पूण जेन्ना पळय ताणें सांगलें ना आपूण हें करता आपल्या गांवच्या लोकां खातीर आज जर आपूण हें करना फुडें कोणा कडेन जावची ना आनी तातूंत सगळे त्रास जातलो त्या वेळार ताका सांगिल्लें हांवें तूं करता कर पूण जीक आनी घरा कडेन यो गांवच्या लोकां खातीर जीक आमच्या चिमलकारां खातीर तूं लडपा भायर सरला हातूंत भितर तूं जीक आनी घरा कडेन यो तूं आतां सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी हय आनी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीची वळख म्हटल्यार गुंडगिरी वळख म्हटल्यार कोणाक कोण उखलीत कोणाक कोण तोपीत हें सांगूंक जायना आनी अक्षरशः ITच्या त्या आंदोलनाच्या वेळार शत्रुत्व सगळ्या व्हडल्या लोकां कडेन व्हडले पॉलिटिशियन व्हडले लोक हें इतलें जावनूय खंयची ताकद तुज्यान तयार जाली बायल मनीस म्हणून की बाबा घोवाक चल तूं फुडें सर जिखून यो म्हणून सांगपाची त्या टायमार आमचे एक 2-3 जाण भुरग्यांक मार पडिल्लो पडलो मारूय पडलो म्हणजे शिटकावणी ताका दिवपाक ते हें केल्लें ओके पळय हांकां आमी तूं खबरदार पूण हांव एक सांगता म्हणून राग धरता हांवूय गुंडाच कळ्ळें तांकां जर दिसता कारण मामी आमची सदां म्हणटाली तुमी आपली सुनो म्हणटाली पूण ती जर आमची सासूमाय तिचे सारकी आमी सुनो जावचें पडलें काय ना 100% तिचे सारखे आमी जावचेच पडले ते धारिश्ट तुमच्या सगळ्या चिमलच्या बायलां भितर दिसता म्हणून तर 37 दीस हांगा आसात आमी 37 दिसताले हांगा आसा अजून पसून तिजो पूत पळय आमदार जाला तो हांगा पावलो ना आनी दुसरी गोश्ट सांगता आज जर ती आशिल्ली
हे हय खंय तरी मातशी पालवता मामी आशिल्ले मामी सामकें पूण हो तुजो पोर न्ही असो कसो जालो तो हांव सांगपाक शकना कितें पूण आज सुद्दां म्हाका दिसता जर ती आशिल्ली विक्टोरिया फेर्नांडीस कितें ती कशी आसूं मागीर पूण बाबा पुता हे ते हय, करून हय. ती दुसऱ्याक एक हय, हय. माये दिताली हय, हय, बरोबर कळ्ळें? पूण हो न्ही हम्म. आतां तो म्हणटा पळय चिमलकारां गाळी मारता हे करता बाबा रे तूं आमदार हाजे पयलीं तूं आमच्या वाड्याचेर येवन दिसान दीस बसपी प्रत्येकाल्या घराक खंय चूल आसा खंय आनी कितें आसा खंय कुमाव आसा हे सगळें तूं जाणा आनी तेन्ना खबर ना तुका आमी लोक गाळी मारता म्हणून आमच्या तोंडार गाळी आसा म्हणून आतां म्हाका एक सांग 7 दीस जाले इतले रिपोर्टर सगळे लायव्ह आसता एकल्यान तरी आमी गाळी मारिल्ले आयकल्यात आमी जर गाळी मारता आमी मस्ती करता आमी पुरशी उतरां जर काडटा जाल्यार तुमी कंप्लेन करा मरे तुमी जितून आयिल्ले रिप्रेझेंटेटिव्ह तुमी तुमकां एक्चुली आमी गाळी मारपाक शकना बरोबर आमकांय कळटा जाल्यार करा मरे कंप्लेन तुमी अजून पसून आमच्या बायलांची कित्याक कंप्लेन केली ना गुंड फक्त तुमी आनी आमी कितें कमी आमी गुंडाच आणि गांव सांबाळटलो जाल्यार ही गुंडगिरी आजचीच पडटा आसचीच गोविंद पडटा बाब तुम्ही सामाजिक राजकीय कला संस्कृती साहित्य या सगळ्या मळार तुम्ही काम केलं आणि ह्या सगळ्या मळार काम केल्या उपरांत तुमच्यो वळखी सगळ्याकडे आहात सगळ्या राजकीय पक्षाच्या फुडाऱ्यांकडे आसा आता फाटली 37 दीस तुमचें आंदोलन चलता बाबा गोविंद बाब मातशें ह्यो चर्चा करया कित्याक तूं इतलें हें करताय फाटी सर सोंपोवया विशय आपूण सरकारा कडेन उलयता तो जावन निमोल आमी अशें करया आमी तशें करया प्रेशर मागीर दुसरी गजाल म्हणटात ती धमकी ह्यो सगळ्यो गजालींक तुमी 37 दीस कशें टॅकल केले आनी टॅकल करूनय तुमी ह्या निर्धारान अजूनय कायम कशें उरले एक म्हज्या समस्त गोंयकारांक एक म्हणजे भितरलें एक जें एक गुपीत कशें सांगता हय ना तेच काय जाय आमकां हय कांय जाणांक खरें दिसत अथवा ना दिसत डॉक्टर प्रमोद सावंत ते म्हणजे एक बरे मित्र मराठी संस्कार केंद्र. मराठी संस्कार केंद्र कुठं हय. मराठी अकॅडमी बरोबर बरोबर बरें म्हणजे तुझे इतके बरे संबंध की आता जेन्ना हो इश्यू जालो त्या वेळार म्हाका दिसलें फॉर एग्जाम्पल IT पार्काचो जेन्ना इश्यू जालो एक सगळ्यांना हांव हें करून सोदतां ह्या राजकारणा मदीं म्हाज्यो इतक्यो वळखी आसा आनी ना म्हटल्यार आनी बाकीच्या क्षेत्रांत तुमी जाणा. बरोबर तेच हांवें म्हाज्या आयुश्यान फक्त मनीस जोडले कळ्ळें न्ही हे बाकीचे जे पळय कितें जोडपाक जाय काय ते म्हाजे कडेन जमलें ना कळ्ळें न्हू ते म्हाज्या अंगवळणीच ना कळ्ळें कांयच ना सो सांगपाचें अशें दिसलें जेन्ना ह्या मनशाक हांवें 2018-19 सांगलेलें ह्या मनशाच्या विशीं रोहन डॉक्टराच्या विशीं डॉक्टर हो आमच्या गांवाचेर उठला दॅट टायम यू वॉज अ स्पीकर कळ्ळें न्ही बरें आमी बशिल्ले एक अर्दे वर सुमार थंय एकूण साखळे आमच्या रवींद्र भवनात हांव एके मिटिंगेक गेल्लो आमच्या त्या वेळार तांकां सगळ्यो तेज्या बद्दल हांवें तांकां उलयलो असो आमकां कित्याक हो त्रास करता काय एकूच काम करा जर एसेंब्लीन बी जर कितें जर प्रश्न जर आयलो जर जाय मातशें आमकां चिमलकारांक सांगून घेवया आनी तेजो नॅक्सस कितें आसा पळय काय म्हणजे तो अदृश्यपणान बाब रोहन खंवटो नांवाचो हो जो हें आसा आमचो कर्दनकाळ म्हणटा हांव कळ्ळें न्ही तसो वावरता अदृश्यपणान हें हांवें तांकां त्या वेळार कल्पना उरली आनी आतां जेन्ना हांगासर युनिटी मॉल येता तेन्ना परतून तांकां मेळ्ळें तांकां याद करून दिल्लें हांवें तुमकां 2018-19 हांवें तेच्या संबंदी अशें सांगिल्लें आनी इतकें सुद्दां सांगलां तांकां हांवें डॉक्टर बरोबर आसा सगळें ती फोन केल्ली ती त्यांनी म्हणी ताका स्वप्नान फक्त आमचो कदंबा पठारूच दिसता चिंबरूच दिसता काय म्हणून येदे व्हडले जर कोट्यांचे जर प्रोजेक्ट आसा तो आपल्या हितून कित्याक व्हरना आपल्या मतदारसंघान कित्याक व्हरना अथवा बाकीचे 39 जे आमचे हें आसा MLA आसा मतदारसंघ आसा थंयसर तो कोणाकूय कित्याक विचारिना हांगाच कित्याक येता हितून कितें शंकेची पाल चुकता बरोबर काय न्ही हें हांवें त्या वेळार सुद्दां हेका सांगलां पूण आयज म्हणचें पडटा की शेवटी डॉक्टर प्रमोद सावंत ताका हांडीर घेवन भोंवपाक लागलो हांडीर घेवन हांव अशें म्हणटा कित्या खातीर तेजे सगळे लाड पुरयले ताणी
तेजे लाड पुरयता दुसरो प्रोजेक्ट काडलो कशें आसा तेचो प्रशासन स्तंभाचो, बरोबर काय न्ही? तो कितें सांगता तितकें खरें. रोहन खंवटा सांगता झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना, कळ्ळें न्ही? थंय हांगासर इतक्यो बिल्डिंगी आयल्यो, कितें तेन्ना कोण उठूंक ना. आनी आतां जेन्ना गव्हर्मेंट येदो व्हडलो बरो प्रोजेक्ट करून येता तेन्नाच हेका कशी जाग येता हेका विरोध करपाक. हांव सदां कितें निश्कीलपणान हितून म्हणटा हांव, म्हणजे हांगासर 10 बिल्डिंग्यो जर येयल्यो, 10 जाण आसा ते हांगासर कितें विनयभंग करून गेले आनी हांव आतां 11वो येयल्लो आसा. तुमी म्हाका कित्याक आडयता विनयभंग करपाक? म्हाकाय ती मोकळीक दिया न्ही तुमी. अशे तरेच्या ह्या म्हणजे तो जर सुसंस्कृत आसा आनी म्हणजे उच्च शिक्षीत आसा आनी येदे व्हडल्या हेजेर पदाचेर आशिल्ल्या मनशाक असली भाशा शोभना. हांव सदां म्हणटा अरे तुमची डिपार्टमेंट आसा ती कोणी आमी असले कोणी अक्षरशत्रू आसा ते पळयतले तुमचे हें कोणी कित्याक मारला तें. आतां थोड्या दिसांनी दूध का दूध पानी का पानी जातलें. कोण झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता आनी कोण झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना हें आतां थोड्या दिसांनी कळटलें. कित्याक जो आतां जो सर्वे जाल्लो आसा हेज्यान नुसार कोणाच्या मुख्यमंत्र्याच्या डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या हेज्या नुसार जो पळय सर्वे जाल्लो आसा आतां तितूंतल्यान कळटलें कोण झोन इन्फ्लुएन्सान येना कोण येता. आतां तेरिसा पळया न्ही तुमी सांगता तें सांगता तुमकां 3 दीस जाले कितें केलो सर्वे केलो हांगासर सगळ्या दोनूय पार्टी आशिल्ल्यो, गव्हर्मेंटाची पार्टी आसली आनी आमचे हायड्रोलॉजिस्ट आशिल्ले, बरोबर. तुमी कितें ड्राफ्ट काडून दिलो त्या हेचो सर्वेचो. सो वी हॅव टू गो थ्रू इट न्हू कितें कितें आसा तें. कित्याक आमी काय ऑब्जर्वेशन केलां की तुमी तितून इनकॉर्पोरेट केला काय ना हें पळोवपाक जाय न्ही आमकां. पूण आमी कितें मागलें फक्त आमकां 24 तास दी म्हणून. 24 तास दिया तुमी आमकां. मागीर तुमच्या आनी आमचे जे सगळे ऑफिसर आसा जे कोणी आसा कन्सर्न एक्सपर्टीज ते बसूया आनी आमी कितें करुया सांगपया तो जो सर्वेचे आदाराचेर नवीन री नोटिफिकेशन काडुया. वेटलँडाची पयलींची झोन आसा ती हें जातली, बरोबर काय नवीन आसा तें येतलें. आमकां तुमी रावनासतना हांव आसा दिल्ली 2 दीस म्हाका दिल्लीक फोन कळ्ळें न्ही केन्ना पावतलो. हांवें म्हणलें हांव पावचो नाच कळ्ळें न्हू. ना आमकां खबर आसा तुमची फ्लायट कितक्यांक आसा ती कितक्यांक तुमी पावतले थंय कळ्ळें न्ही. अरे बाबा म्हटलें आमकां हांव जरी पावलो जरी जायत न्ही आमचें म्हटलें ते स्टडी करपाक बसला म्हटलें तो रिपोर्ट सगळो कळ्ळें न्ही ते घेवन बसला म्हटलें म्हाका तेंच्या फुड्यान वचपाक जाय म्हटलें कळ्ळें न्हू. ते डिस्कशनान भाग घेवपाक जाय म्हटलें आनी मागीर म्हटलें आमी बसूया म्हटलें. तेंच्यांनी तें हें काडलें कितें काडलें की आमी हें करता पूण कशें पॉझिटीव बरोबर एन्टायटी बरोबर आशिल्ल्यो त्यो. म्हाका एक सांगा GDDCक हेचो GADचो ह्या काडपाचो अधिकार आसा ना न्ही. तूं तेजें आसा ते तितून हें कशें करता लुडबूड कशें करता. तूं वेटलँडाच्या हितून कसं हें करता. वेटलँड ही वेगळी एन्टायटी न्ही. आणि सर्वेच्या वेळार आमी पळयलें प्राधान्य क्रमान जे अधिकारी सर्वेच्या वेळार टोटली एक्टीव आसलेले तातूंत आसले प्रमोद बदामी, बरोबर. आता प्रमोद बदामी हे WRDचे चीफ इंजिनियर, बरोबर. सरकारान तांकां एक्सटेन्शनां दिवन दवरलेले. निमणे कोर्टान केस गेल्या उपरांत त्यांचे एक्सटेन्शन कॅन्सल करचे पडले. ते एक्सटेन्शन कॅन्सल करून तांकां आतां ह्या टुरिझम डिपार्टमेंटाच्या स्पेशल पर्पज हातून घेतलेले आसा. आतां जेन्ना अशा पद्दतीन सरकारान उपकार केल्लेले मनीस हे प्रोजेक्टाच्या विरोधान आपलो रिपोर्ट दितलेच कशे न्ही. इवन बघू सांगता हांव इवन कोर्टान सुद्दां जे तुमकां हांवें जी गोश्ट सांगली न्ही तसली BDOची तेंची डायरेक्टर ऑफ पंचायतीची ही जी गोश्ट सांगली थंयसर जेन्ना ते हेजी बातां मारताले काय वी हॅव ऑल द NOCs आमचे कडेन सगळे तरेचे हें आसा कळ्ळें न्ही. हे जे पळय उलयताले आमच्या एडवोकेटान बरो एक आर्ग्युमेंट केल्लो हायकोर्टान. तर म्हणपाक लागलो हें जर ही सगळे NOC जे लायसनां जी आसा न्हू ती गव्हर्मेंटाक मेळना जाल्यार आनी कोणाक मेळटली. बरोबर दिवपी गव्हर्मेंटूच न्ही. तो म्हणूंक शकता की आपूण तुका दिना म्हणून, बरोबर काय न्हू. सो हे ज्यो गोश्टी आसा पळय त्या त्या एन्टायटी कडेन आमी हें केलें वयतले. आतां फक्त NGT कडेन आमी हें केलो जातलो. पूण NGT मातसो कितें आसा तें डेट बी मेळपाक मातसो टायम वता, बरोबर काय न्ही. पूण जे तरेन आमकां सेशन कोर्टान हें दिलें सगळें कितें दिली एक हें दिलें आमकां न्याय दिलो कळ्ळें न्हू. स्टे दिले आनी मागीर तेंच्यांनी तें सगळें कन्फर्म केलें तेंच्यांनी केलां तें सगळें चुकीचें आसा कळ्ळें न्हू. हेज्यो ह्यो आसा त्यो दोनूय तेंच्यो ऑर्डरी आसा त्यो कोण आमचो BDOच्यो आनी हेज्यो पंचायताच्यो योजना भायर मारच्यो आनी सगळ्यांच्यो. तुमकां सांगता
या किशोर भाई इवन माझ्या इंडिव्हिज्युअल हेचे दीस गोविंद शिरोडकार कळ्ळें न्ही हो एकटो मनीस आसा तो आख्या हेका हें करता 150 कोटीचो प्रोजेक्ट कळ्ळें न्ही कोर्टान आर्ग्युमेंट म्हज्या नांवान कळ्ळें न्ही अरे बाबा हांव तें मागीर सांगचें पडलें तेंकां कळ्ळें येस काम एज अ चेअरमॅन ऑफ द वेटलँड अँड BMC म्हणून कळ्ळें न्हू तो स्वताच्या खातीर हें करपाक येवंक ना म्हणून तो कळ्ळें न्ही म्हणजे हे सांगतात हू इज दीस कळ्ळें म्हणजे न्ही? जो मनीस प्रश्न करता ताका हू इज तेच दीस आसा न्ही? पर्सन अशी म्हणपाची संवय जाल्लेली आसा आता विशय असो आसा की सांग मगो तुज्या घोव्याक कितें तो ताका मातसो फाटीं सर म्हणून सांग तेजें कितें आहा तें सेटल करया ह्यो असल्यो फोन ह्यो तुमकां येवं ना आतां तुमी तुमचें बालपण सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा तें सामकें एक भयानक फ्युजन म्हणूनच आमच्यान एक प्रचंड ताकद आतां ही शिरोडकरा भितर आमकां दिसता सांग मगो घोवाक मातसो फाटीं सर म्हणून कित्याक ताका ती लफडी ताका हें करया ताका तें करया अशे फोन तुमकां येवं ना हांव सावथ गोवा खंय जेन्ना आयली खबर आहा रुशीवन म्हणटा पळय त्या गांवांत आनी हे सगळे पळय नेचर हे सगळे पळय त्या गांवांत भरपूर बरिल्ली कडेन आसा म्हणजे तुका ते हांव ते बालपणान पळोवन आयिल्ली कडेन आसा हा. आनी हांगा येतकीर तें दिश्टी पडना जालें जेन्ना म्हजी भुरगीं ल्हान आशिल्लीं आनी हांव म्हजे शेजारी पळय तांचे बरोबर वयर जळोव व्हरपा येतालें भुरगीं कितें सांगतालीं खबर आहा म्हाका बाय म्हणटा आई बी म्हणटा बाय येतना खावपा हाडा म्हणून कारण तांकां खबर नाशिल्लें की लाकडां हाडपा वता थंय खावपा मेळटा काय खंय पणजे गेले हांगा गेले खावपा हाड म्हणटा तशी गजाली आनी आमी गाठी बांदून कितें व्हरतालीं खबर आहा काजू बियो बोरां काण्णां कसलीं व्हरतालीं हें हांव खावन आयिल्ल्यान म्हज्या भुरग्यांक आतां याद आसता तें खबर ना पूण थोडे प्रमाणान तांकां हांवें तें खावयल्ली कडेन आसा आतां म्हाका ताका सांग मुगो म्हणपाक हे पळय आतां जावं काँग्रेसवाले हे ते तातूंत आतां गेल्या म्हणटा ते सगळे एकूच खूब जाण म्हज्याय वळखीचे आसा म्हणूनच तुका विचारलें हांवें हे सगळें जाता आसता एकल्या विचारलें आरे बाबा तुज्या थंय कितें आहा ना जाल्यार म्हणलें म्हाका एक सांग मनीस म्हणून म्हणलें तुजें कितें तूं शेस म्हणलें तुका कितें आहा कारण पावलो पळय बायन पावलो आपल्या भुरग्यांक कितें पळय चल्लां हें करतात ताजो आपूण आपलो ठामपणे विरोध आसा तुमी झगडाक पावलो कळ्ळें तुमी न्याया खातीर झगडाक पावलो जें पळय कितें थंय चल्लां तें आपल्या हाणें जाल्यार खुशासान आपूण सांगता पावलो तुका आपूण हें ओपन उलोवपाक शकता ना पावलो जाल्यार मरे म्हणलें हय फाल्यां म्हज्या तोंडांतल्यान कोणाकय कितें उतरां आयल्यार तुवें राग करपा येना हें ताका सांगिल्लें हांवें आनी ताणें मानून घेतिल्ले कडेन आसा हांकां भितरल्यान तें हें पळय कितें चलता न्ही तातूंतले थोडे सगळेंच वायट आसना थोडे बरेय बी आसा ताका पर्यावरण हें म्हणल्यार कितें तें खबर आसा आनी जें पळय दुपूत पळय म्हणटा न्ही तसलेंय तत्व आसा कितें आतां जे दीस पळय हांगा 3 दीस सर्वे पळय चलतालो तेन्ना आमी आमच्या बायणीणकारास म्हणून ताका बरोबर घेवन ह्या आमचे थोड्यो बायलो जावं आमचे दादले हे पळय कोण आयिल्ले पळय तांचे बरोबर आमी आशिल्लीं खंय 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 जे पळय पॉयंट आसा हायेस्ट पॉयंट खंय आसा आनी कसले पॉयंट खंय आसा कारण हे आतां आमी ओपन दुसरी कडेन आहा हे आतां कट करून आनी हायवे केला ते दोंगर हे अशें वयर तशें सकयल कितें मग वयर पडटा ते ह्या वटेन उदक वताले त्याय वटेन वताले कळ्ळें हे म्हणपाक शकनात कितें की तो इन्फ्लुअन्स ऑफ झोनाक येना म्हणून अरे बाबा म्हाका एक सादें सांग हांगा उदक रकयत ते सगळे हांगा वयल्यान वतलेत न्ही तेचेर वेगळो इन्फ्लुअन्स आहा हय ते खबर आसा आमकां पूण बायणेणकार पळय आसा न्ही कोणाक सोडना कळ्ळें तांकां आतां जे पळय आतां 7 दीस दिता म्हणटा जें पळय कितें चल्लां तुका पयलीं भितर अशें दिसना की ते जे पळय कितें करता ते तातूंत ते आमकां फाटीं काडपाक वतात आनी तेच कोणा पडटा तातूंत कोमो तुमचो आहा पळय तो सामको खर हें आतां मेरेन तरी स्पश्ट जाल्लेलें आसा आतां आमी कोमो सोंपोवया म्हाजो सांगा तुम्ही तो मातसो रिसटलोय तुम्ही म्हटलें काय न्ही मागीर प्रेशर हाडपाक हय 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 अरे बाबा खंयचो प्रेशर म्हणजे हांव नको ते खंय खंय पावले म्हणून म्हाजी खंय खंय हें आसा ना तेच तुमकां सत्र आसा सांगता ती तेच सांजची 4 मिटींग आसा आमची सगळ्यांची म्हाका 1:30 फोन येता अशें आसा हें कॉम्प्रमायज करपाक आपूण रेडी आसा कळटा न्हू पूण तें सोड कितें सोड युनिटी मॉल सोड कळ्ळें न्ही अशे तरेचे सगळे जे पळय हे आसा न्ही डावपेच सगळे आसा ते सगळे चल्ले आनी सगळ्यात म्हत्वाची गजाल आतां पयर सुद्दां जें कितें जालें आतां तेणे आमकां 15 तारीख आमी जेन्ना तो हें काडलो विधानसभेचेर मोर्चो काडलो थंयसर
मुख्यमंत्री अक्षरशः आमचे कडेन फट उलयले हं. फट उलयले इतके फट उलयले की आमी दिल्लीक वयता आनी करून हें करता आनी मागीर तुमकां कितें आसा तें कित्याक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी तेणी काणयो आमकां सांगल्यो पूण हेरे म्हाज्या मागलें त्या बरोबर आमी विचार केलो वी हॅव बीन लिसन कळ्ळें त्या प्रमाणे आमी 30 तारीख डेट थारायली आतां म्हाका एक सांगा पळय तुमचो जो कार्यक्रम आसा 30 तारखेचो तो तुमी कारण तुमी व्हडले प्लॅनर मरे सामके BJP अथवा RSS वाले इतके बरे सामके प्लॅनर सामके हें करपी कळ्ळें न्हू डिजायन करपी सगळो तुमचे स्क्रिप्ट सगळ्यो पयलींच रेडी आसता आं आनी ही तुमची स्क्रिप्ट रेडी नासली 30 तारखेची आं म्हाका 10:30 पावणे 11 म्हाका फोन येता कळ्ळें न्ही आनी सांगता कितें की तुमकां थंय हें करपाक मेळचें ना मेळटा आझाद मैदानाचेर आझाद मैदानाचेर तुमकां कार्यक्रम करपाक मेळचें ना जर तर हें जर जालें जायत जाल्यार भरपूर हें जातलें हांवें म्हणलें कितें जातलें आमी कंट्रोल करतले आमचें म्हणलें तशें आमी हें करचेना दॅट इज नॉट वायलंट करचें ना आनी तुमी म्हटलें आतां आमकां अशें करून हें करतात म्हटलें कितें करता सांग हें दिता सो म्हाका एक सांग म्हटलें असो जर प्रकार जर आसा जाल्यार म्हटलें तुमकां कितें आसा पूण तें म्हाका सांगना कितें म्हणून की नेक्स्ट डे तेंचो तो अध्यक्ष जो आसा तो येवपाचो आसा कळ्ळें आनी अशें अशें जावपाचें मागीर हांवें सांगलें म्हणजे सांगलें येवन आमच्या भुरग्यांक सांगलें अशें अशें आसा म्हाका अमूक मनशान फोन केल्लो आनी ते प्रमाणे तेणी अशें अशें आमकां निर्देश दिल्ले आसा की जर तर हें जर जालें जर जायत जाल्यार खूब कितें हें जावपाक आनी तेका लागून कलम 163 कळ्ळें न्हू हें आमकां इम्पोज करचें पडटा सो त्या बरोबर आमी डिसिजन घेतलें की देन वी हॅव शिफ्टेड इट टू द सारकें म्हाका दिसता तो एक क्लेवर डिसिजन तुमचो कारण खंयच्याय गजालीक कशें तेम करप हेका सुद्दां एक थोडी प्रॅक्टिकलिटी जायी आनी तुमी ती प्रॅक्टिकलिटी दाखयली आतां म्हाजो निमणो तुमकां प्रश्न कितें की सरकाराचें आतां सरकाराचेंय म्हणणें आनी आमी हो जेन्ना विशय आतां लायतात तेन्ना कांय जाणांचे मेसेजी आमकां येतात की सरकारान आतां फाटीं घेतलें न्हू सरकारान सांगलें की शिफ्ट करता म्हणून इतलें जावनूय बीन चिमलकाराचें आंदोलन कित्याक अजुनूय सुरू आहा म्हणजेच हेचो अर्थ कोण तरी हेंच्या फाटल्यान आसा कोण तरी पॉलिटिकली मोटिवेटेड हें आंदोलन चलयता कितें तरी तेंचो मोटीव आसपाक जाय अशा पद्दतीचें आतां एक वातावरण तयार करपाचो प्रयत्न जाता आतां सरकारान जेन्ना सांगलां आतां ऑफकोर्स तुमी लिगली तुमकां तें अजून मेळोंक ना पूण सरकारान म्हटलां की आमी तो शिफ्ट करता चिमलान तो आमी आनी करिना म्हणून तरी आंदोलन जें सुरू आसा पळय त्या फाटल्यान नेमके हे जे प्रश्न आयज उपस्थित जातात त्या बाबतींत तुमी कितें उत्तर दितले कशें आसा जेन्ना हें पिवन जेन्ना हें जाता कितें म्हणटा तें तोंड पळता हय बरोबर काय? हय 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 मागीर ताक सुद्दां जें आसा हय तें फुकून दिवचें फुकून पिवचें पडटा हय हय अरे बाबा हे सरकार त्या वेळार हायकोर्टान तेंच्यांनी शब्द दिलो की आमी हांगासर कांयच इंटरफेर जावचें ना बरोबर हय बरोबर काय न्हू ITच्या टायमार नेगार गेले शब्द पाळूंक ना म्हाका एक सांग आतां आमी खंयच्या हेचेर ह्या जे मी बाबा ही जी आमची सगळी आमच्यो हें आसा का भयणी आसा आवय आसा आजयो आसा आमच्यो कांय ह्यो कित्याच्या हेचेर उठल्यो तुमकां खबर आसा हेंच्यांनी कितें त्रास काडला ते हांगासर हे सगळें आंदोलनां उबें करपाक घराघरांनी भोंवली मशाली घेवन फिरली सगळ्या हेका बेश्टें हें आंदोलन उबें जावंक ना कित्याक तेंच्या प्रत्येकाच्या जशी म्हाज्या हितून जितकी चीड आसा न्हू हे प्रत्येकाच्या हितून हृदयान तितकी चीड आसा तेंच्या संबंदी तेचे प्रोजेक्ट येता तेच्या संबंदी हे सांगपाचें अशें आसा कितें फाल्यां आयज अशें आसा हांव जरी फाटीं सगळें हें जालो म्हाका कितें जालें जाल्यार ही जी हें नेतृत्व जे फुडें करपी आसा व्हरपी न्हू हांगासर एक नेतृत्वाची एक वेगळी फळी उबी जाल्ली आमकां आतां दिसता कळ्ळें न्ही गरज ना तुमी जाणा हांगासर आमच्या आमदाराक हेंच्यांनी कशी अब्दल घडयली खेळपी कशी सरपंचाक कशी हें केली ह्या हितून ह्या पार्श्वभुमीचेर हे जे कोण करता तुमी कोणी हें करचें गोविंद शिरोडकार खंयचे पार्टेक आसा काय बरोबर समज आमी जर हांव अजय आमचो अजय कवडोचो कवडो ताका फिजर आसा बावडे तो आरजीच्या हितून आसा पूण पयलोच आमचो भुरगो आमच्या गांवचो भुरगो तो लडना जाल्यार आनी कोण लडटलो गांवच्या खातीर आं तुमी हेजेर शिक्को मारूंक शकना बाबा तो आरजीचो म्हणून आं सुरवात सांगलें जेन्ना हें जालें आसता न्ही भुरगे हें जाल्या नंतर एक हें जालो गेले उजो करताले ते मागीर तेका सांगलें पळय तितूनच्यान असो असो मेसेज वयतलो हेज्यान फुडें कसल्या हेका उजो हो शब्द उच्चारप ना कळ्ळें कोणाक शिवीगाळ करप ना आमी 15 तारखेक जेन्ना हांगासर एसेंब्लीचेर हें करपाक उबे रावले सगळें आसा
सांगचे आसा हं. हांवें पयलीं उबे रावन भाशण केलें कोणाक हें करचें ना कितें गाळी घालचें ना कांय ना कळ्ळें न्ही पुलिसां कडेन जबरदस्ती करचो ना कांय त्याच बरोबर एक हांवें तांकां वॉर्निंग दिली सगळ्यांक तुमच्या आजू बाजू जो कोण उबो आसा ताका पळया परकी जर दिसता तो तुमकां चितायतलो कितें चलो दुखली हें कर तें कर कळ्ळें ताका वळख अशे तरेचे सगळे जे हें आसा ते सगळे डायरेक्टीव आसा त्या आनी आयज आमचे जर तेजें चड जर श्रेय जर कोणाक वता आसत तांकां सर हांगासर ह्या एज्युकेशनाचेर कोणाकूच हें पॉलिटिकलायज जालें कोणी तरी तें हायजॅक केलें कळ्ळें न्हू आमी कोणाक हाडूंक ना फायनान्स केलें हायजॅक केलें स्पॉन्सर केलें पळय, अशे जे आरोप आता जे आता सुरू जाले हे जे आरोप जाला न्हू अरे बाबा आमच्या गावड्यांची आसा आमी सकाळची पेज पिवन आमील पिवन ती जर बावडे आमच्या सकाळी आमील जर घेवन येयल्ली आसा न्हू हांगासर च्या जरी असली सामोसा जरी असले ते खायना चिंतले रे हांव पेज जेवन येयला हांव बील जेवन येयला म्हणटलो आतां च्या आपल्याक नाका चालू जावन नुवें आमच्या हेका आमच्या आवय समान आसा तांकां घेवन गेल्लो हांव आनी आमचो महेश म्हणून जो भुरगो आसा आमी म्हाका हांवें च्या घेवंक नासली थंय आमी पिलार रावले ताका च्या आपयता फॉर्सान आमी लांब बलले आमी सगळ्यांनी बलल आमी जेवन येयलो हें आमचें आमकां रे बाबा आमचें हें कितें वॉट आर अवर वॉन्ट्स आमकां हें ना तुमच्या सारकें पळय ना आमकां जाय फक्त दोंगर आमचें हें तळें जें आसा पुर्वजांनी चिंब म्हणजे चिंब सामकें ओला चिंब गांवांतूच आमचें वेट आसा 60 सुमार बांयो आसा हें जर लागलें जर जाय तळें जाल्यार फाल्यां तशें पुर्तुगेज 1909 जशें हांगासर दुश्काळ पडलो पणजेन आनी ह्या तळ्याचें उदक सगळें तेजें जीवन आसा तें हें केलें कळ्ळें न्ही तान बागयली सगळें हें केलें आनी फाल्यां सगळें हिस्ट्री रिपीट जाता केन्ना परतून असो हेकाय सांगता कोणाक आमच्या रोहन खंवट्याकूय सांगता बाबा तुका केन्ना ह्या तळ्याच्या उदकाची गरज पडत ती सांगपाक जायना आनी एकूच हांवें मेसेज जाता पयर हांवें ताका मेसेज दिल्ली आसा आमी सगळ्यांनी दिसा तेजे धन्यवाद मागला कितें तुवें हांगासर युनिटी मॉल हाडपाचो बरो विचार केलो म्हणून आतां कितें कर तूं हे तुजें मॉल जें आसा तूं घेवन वच म्हणून युनिटी आमचे कडेन दवर ना सारकें आनी युनिटी आमकां जालें कितें सांग पळया सबंद गोंयची आमची युनिटी केली म्हणजे युनिटी मॉलाच्या विरोधातले हे आंदोलन आयज रक्ताची युनिटी ह्या गांवाची मेळोवन हे आंदोलन आयज त्या आंदोलनाचो हो अशा पद्दतीचो शेवट जाल्लो आसा गोविंद बाबान वदळ एक बरें वाक्य सांगलें वॉट आर अवर वॉन्ट्स आमच्यो गरजो कितें आयज मनशान थारावचें पडटलें आपल्यो गरजो कितें जो मेरेन मनीस आपल्यो गरजो थारावचो ना तो मेरेन मनशाक म्हणटात तो समाधान मेळचें ना आनी जशें सांगलें की आमकां कांयच नाका आमकां आमचें जल जमीन आनी जंगल ह्यो तिनूच गजाली जर आमच्यो उरल्यो जाल्यारूच आमचें अस्तित्व उरतलें बाकी सगळ्यो गरजो ह्यो शुन्य समान ह्या वार्तालापाचें म्हत्व कित्याक तर ही दोगूय घोव बायलां आयज वेगवेगळ्या स्तरार आतां मेरेन तांणी काम केलां जशें गोविंद बाबान वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम केलां तशें कला क्षेत्रांत तिणेंय काम केल्लेलें आसा इतलें जावनूय बीन आयज जेन्ना गांवच्या अस्तित्वाचो विशय येयलो तेन्ना ते सगळ्यो गजाली तांणी पयस दवरल्यो आनी गांव आनी गांवचें अस्तित्व ह्या एका गजालीक तांणी म्हत्व दिलें आनी फाटले 37 डेज ते हांगासर संघर्श करतात तुमी विचार करात तुमी आमी गोंयकारांनी प्रत्येकानी जर असो विचार केलो की आपूण खंयसूय आसूं खंयच्याय राजकीय पक्षाचो वांगडी आसूं खंयच्याय सामाजीक संघटनेचो वांगडी आसूं खंयच्याय सांस्कृतीक संघटनेचो वांगडी आसूं म्हणून जेन्ना आपल्या गांवचो विशय येतलो तेन्ना आपूण आपल्या गांवा बरोबरूच रावतलो आनी कोणाच्याच प्रभावान खंयच हालचो ना अशें जर जायत जाल्यारूच गोंय हें आमी वाटावपाक शकतात गोंयचो गांव जर वाटावलो जाल्यारूच गोंय वाटावतलें आनी गांव कशा पद्दतीन वाटाव येता हें चिमलकरांनी अख्ख्या गोंयकारांक दाखोवन दिल्लें आसा गोंयकार ह्या चिमलकरांच्या आंदोलनांतल्यान थोडो घेतले काय कितें इतलें हें व्हडलें आंदोलन जावन फाटले 37 दीस हें आंदोलन सुरू आसा आनी आपल्या संघर्शांतल्यान आपल्या एकजुटींतल्यान कशा पद्दतीन ह्या चिमलकरांनी जैत फावो केलें तेवूय गोंयकारांनी पळयल्लें आसा इतलें जावनूय जर गोंयकार तातूंतल्यान कांयच धडो घेयना जाल्यार त्या गोंयकारांक वाटोवपाक स्वर्गांतल्यान देवूय सकयल येवपाक शकना हें गोंयकारांनी म्हाका दिसता मतीर दवरचें पडटलें तुमचे खूब खूब धन्यवाद तुमच्या ह्या आंदोलनाक आमच्यो शुभेच्छा तुमी आमकां दाखोवन दिले दर एका गोंयकाराक
की सगळ्या गजाली परस जल, जमीन आणि जंगल हे तीनूच गजाली अशो आसात जे मनशाचें अस्तित्व साबूत दवरतले. बाकी सगळ्यो गजाली आसात त्यो फक्त मोहजाल आसात, टायमली आसात. सो आमी सगळे जाण ह्या आमचे गोंयचे जल, जमीन आणि जंगल वाटोवपा खातीर फुडें सरया आणि गोंय वाटोवया. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.